बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडेता आनी माई मोगाचो येवकार दिता. भावा भयणीनो, हो वेळ शुभ वेळ. ह्या वेळार आमी सगलीं आमच्या सोम्या सांगाताक वेळ सारूंक एकठावल्या. तर आमचें सगलें ध्यान मन आल्तारार उंड्या रुपान आसलोल्या जेजूचेर दवरुया. आयचो विशय जाका देवान धाडला ताचेर भावार्थ दवरात. कोरिंतकारांक बागयोन पावलुची पयली चीट 2 आवेसवोर वोळ 5 अशें म्हणटा. म्हणटच तुमचो भावार्थ मनशाचे जाणवायेचेर बुन्यादीर न्हय, पूण देवाचे शक्तीचेर बांदलोलो आसा. जेजू आमच्या दोयाल सोडवंडारा, उंड्या रुपान तूं आमचें मोदें आसा म्हूण आमी खोल भावार्थ दवरता. तूंच आमचो गवळी आनी आमचो सांबाळणार. आमचें किरकोळ जिवीत घेवन जेजू आमी तुजे मुखार आयल्या. सगळे काल्तिकायेन आमचें जिवीत वळखून तूंच आमचो सोमी आनी देव म्हूण मानून घेता. आनी तुजे मुखार साश्टांगी सोरपोड पडून आमी तुका नमस्कार करता. नमस्काराक गीत गावया. Here I am, O Lord. You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my Lord. I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am. Oh Lord, here I am.
बागयो जुवांची पयली चीट 21 वोळ 9. पूण आमची पातकां आमी वळखून घेतलींच जाल्यार देव आमची पातकां बोगशिता आनी सगल्या खोटेपणांतली आमकां नितळ करता, कित्याक तो विस्वाशी आनी सगळेच वाटेन बरो. मोगाळ बापा, मनशाचे सोडवणी पासत मनीस कसो जेजूक तुवें संवसाराक पाठयलो, पूण ही संतोसाची खबर जिवितान भितर घेवंक आनी आमचें जिवीत खुशाल करूंक आमी फाटीं उरल्या. जायते फावट आमचो भावार्थ हारला. आमच्या जिवितान नाकारणी, ओकमान, आडकोळ्यो, पिडा येता तेन्ना तुजेर पातयेवंक आमी चुकल्या. सोम्या जेजू, तूं आमकां तुजेर भावार्थ दवरूंक उलो करताय, पूण आमच्या जिवितान मनशांचेर, वस्तूचेर आमी चड पातयेल्या आनी संवसारी नदरेन आमी जिवितान खुशालकाय सोदल्या. आमकां बोगूस. सोम्या काकलुटकर, सोम्या काकलुटकर, स्तोत्रांचें पुस्तक 22 100 वळी 4 आनी 5. आर्गां दिवन ताचे दारवोंटे उतरून काडात. ताका वाखाणूंक ताच्या मंदिरान भितर सोरात. दिनवासनेच्या उल्हासांनी ताच्या नांवाची किर्ती गाजोयात. सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणाक तोंकता. पिणकेचे पिणकेन तो सदांच विस्वाशी. सोर आमचे दिनवास आनी आर्गां तुका, बो सोर्गींच्या बापा. तुवें आमकां तुजो एकलोच पूत जेजू दिलो. आमच्या सोडवणी पासत तुवें ताका संवसारांत धाडलो. आर्गां तुका सोम्या. तुवें आमचे सवें दाखयल्लो मोग, दया आनी काकलूत आमचो भावार्थ तीर गोट करता आनी भावार्थाची यात्रा चलतना आमच्या अडचण्यांचेर, आट्या विट्यांचेर
जोयत व्हरूंक आदार दिता. त्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. गीत गावया, आर्गां तुका, स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूंच म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूंच म्हाका जाय. आर्गां तुका, स्तुती तुका. आर्गां तुका, स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव, जेजू तूं म्हजो जीव. आर्गां तुका, स्तुती तुका. आर्गां तुका, स्तुती तुका. जेजू तूं मोचें सोत, जेजू तूं मोची वाट. हालेलुया जेजू तूं मोचें सोत, जेजू तूं मोची वाट. आर्गां तुका, स्तुती तुका. आर्गां तुका, स्तुती तुका. जेजू तूं म्हजो वोयस, जेजू तूं मोचें दायज. हालेलुया जेजू तूं म्हजो वोयस, जेजू तूं मोचें दायज. आर्गां तुका, स्तुती तुका. आर्गां तुका, स्तुती तुका. हालेलुया.
सगळीं उबी रावया. देवाचें उतर आयकुया. जुआंवाचें शुभ वर्तमान 22 वळी 22 ते 29. दुसऱ्या दिसा थंय एकूच होडें आसलें आनी जेजू आपल्या शिसां सांगाती त्या होड्यार चडूंक नासलो, पूण फकत ताचे शीस गेले. हें सगळें पोलतोडी रावलोल्या लोकांन पळयलें. सोमयान देवाक दिनवासल्या उपरांत तांणी उंडे केल्ले त्या जाग्या लागीं आनीक होडी तिबेरियसाक तावन पावलोली. जेजू थंय नासलो म्हूण लोकांन देखलें आनी ताचे शिसूय थंय नात म्हूण पळोवन तो लोक होड्यांनी सोडून जेजूचे सोदीक कपेर्नौमाक आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, खरेंचेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, तुमी कुणा देखल्यो म्हूण न्हय, पूण उंडे खावून दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यात. खावूंक सोरता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेवूं नाकात, पूण सासणीक जिविताक तोखता तसल्या खाणा खातीर त्रास घेयात. असलें खाण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण बापान खुद देवान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर बावार दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. देवाचें उतोरें. देवाची व्हड उपकार. ह्या आतांच्या काळार मनीस सोरता तसल्या वस्तूंक अदीक मोल दिता आनी सर्गीच्या वस्तूंचेर विसर घालता. पूण आयज जेजू आमकां आपयता. सोरता तसल्या वस्तूंक लागून आमी देवाची भोक्ती करता जाल्यार आमचें जिवीत निराशी जावंक शकता. पूण देव दितोल्या सर्गीचें देणें घेवन आमी आयतीं जाता तेन्ना देव आमकां सगल्या बरेपणान भरता. आतां एक घोडणी आयकुया. मिना नांवाची एक अस्तुरी खूब दुखी आनी निराशी आसली. तिचें निराशीपणाचें कारण तिका दोग ल्हान भुरगीं आसलीं आनी आतां ती तिसरे फावटी गोरबेस जाल्ली. ताची घरची परिस्थिती बरी नासली. जेवणा खाणाक पातशेर जाताली. गोरकार सादो वावर करूंक
आपल्या कुटुंबाचो परामोस करतालो. तांकां दिसता ह्या भुरग्याक जल्माक हाडल्यार तांचे कोस्ट अदीक वाडटले आनी तांची परिस्थिती अदीक बिगडटली. हें चिंतून कुसव्यान रिगून आयलोल्या भुरग्याचो ती जीव काडूंक सोदतात. असल्या चिंतनांनी मिना घुस्पल्लें आसतना ताची एक इश्टीण एक दीस ताचे भेटेक येता. मिनाची इश्टीण देव संदेशकान आसता. मिना चिंतेस्त आनी दुखेस्त आसा तें पळोवन ताची इश्टीण तिका विचार कोत्ता. तेन्ना मिना आपल्या मनान आनी काळजान आसलोलें सगलें उक्तेपणी तिका सांगता. असले वेळार तांची इश्टीण मिनाक बरो संदेश दिता आनी अशें म्हणटा, कुसव्यान रचून आयिल्लें तें भुरगें देवाचो रूपकार आनी ताचे सवें देवाची केरीत येवजण आसा आनी तें भुरगें देवाचें बरेपण घेवन ह्या संवसारान येता. मिनाचे इश्टिणीन ताका देवाचेर बावार दवरूंक उस्कायता आनी देवाची उतरां ताच्या काळजा मनान घालता. मोडणेचें पुस्तक आवेसवोर 3 वळी 5 आनी 6. सगळ्या काळजान देवाचेर विस्वास दवर. स्वताच्या जाणवायेचेर बावार दवरिनाकाय. तूं दर एक पावल उखलता तेन्ना ताचो उगडास कर आनी तो तुज्यो वाटो नीट करतलो. ताची ही उतरां आयकून मिना आनी ताचो गोडकार आपलें मन बदलता आनी त्या भुरग्याक जल्मान हाडटा. जिवीत देव रोसता आनी त्या जिविता सवें देवाची केरीत येवजण आसा. जिवीत सांबाळूंक आनी जिवीत देवाक मानता ते भाशेन निर्मळ आनी पवित्रपणान जियोंक आमी वावुरया. जायते फावटी आमी आमचो बावाट फकत जेजूच्या विस्मितांचेर, आमच्या गरजांचेर आनी फायद्याचेर आटापलोलो आसता. आमी जेजूचो पाटलाव करतात न्हय, देवाच्या मोगाक बरोवन आमच्या गरजांक आनी फायद्याक लागून. शुभ वर्तमानान जेजू लोकांक शिटकायता की तीं ताका आपल्याच्या मोगा खातीर न्हय, बगर ताणें केलोल्या विस्मितांक लागून ताचो पाटलाव करतात. आमकां देवाची खरी वळख आजून पर्यंत मेळूंक ना अशें जेजू म्हणटा. जेजूची विस्मितां लोकांचो बावार्थ कोलापाचो सोयेक जावन आसलो. आमचेर दूख, कोश्ट, पिडा येता तेन्ना आमी जेजूक सोदूंक धांवता. खंय जेजू आमकां मेळटलो आनी आमचे पासत विस्मितां करतलो हेंच आमचें मन जालां. आयज आमी आमकांच विचार करुया. आमी देवाक मोगा पासत सोदता व आमच्या गरजां पासत आमी ताका सोदता. थोडोच वेळ ओगीच रावन ह्या प्रश्नांक आमचेच भितर जबाब दिवया.
आमचो बावाट जेन्ना फकत आमच्या गरजांचेर आटापलेलो आसता तेन्ना तो बावाट संवसारी वस्तू आसो सोर तोखता. जितले पावटी आमी मिसाची बॅग समोर उमतां तितले पावटी आमी तोच उंडो आनी जेवण शेवतां. ह्या जिविताच्या उंड्याक शेवूंक जेजूचेर आमचो बावाट जिवो दवरुया. गितांतल्यान आमचो बावाट कोलावूंक देवाचो आदार मागुया. गीत गावुया बावार्ताचे दोळे. तिसरो वर्स गायतले हांव. बावार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक बगूंक आमकां जागोय जेजू. दिसता पळोवंक वेगळी भाशेन जातीन कातीन भोगतां जीवन जेजू. ताची गोडात तोकून बावार्ताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक बगूंक आमकां जागोय जेजू. बावार्त जावन आसा देवाचें बो सोबीत आनी व्हडतें देणें. जाका देवान धाडला ताचेर कोर बावार्त दवरूंक चलूंक ताचे कृपेचो आदार मागुया. दोर मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. पातोक आमचे भितर भिरांत निर्माण करता आनी आमकां देवा सोशिल्ली पयस व्हरता. पातोक पयसावून देवाचे आपुरबायेची आमी जावं देवा लागीं मागुया. जबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. कसलेय परिस्थितीन आमी देवाची कशी करूंक आनी देवाचेर बावार्त दवरून देवाचे आसणे आनी मोग आमच्या जिवितान अणभवूंक देवा लागीं मागुया. जबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या कुटुंबांनी दोर वांगड्यान सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक एकामेकाक आदाराक पावूंक एकवटान आनी सांगातान जिवूंक तशेंच मागण्याचे बुन्यादीर आमचो कुटुंब बांदून हाडूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.